नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया त्याच्यो हेडलायन्स. गोंयभर वेगवेगळे कडेन जाल्यो देवस्थान समित्यांच्यो वेंचणुको. कांय कडेन विरोधाविणे वेंचून आयल्यो समित्यो, जाल्यार कांय कडेन वादावादी जावन देवस्थानांच्यो वेंचणुको स्थगीत. कारबोटकर गटान हरकत घेतिल्ल्यान मयेच्या श्री माया केळबाय देवस्थानाची वेंचणूक स्थगीत. फुडलो निर्णय जाय मेरेन वेंचणूक स्थगीत दवरपाचो वेंचणूक निरिक्षकाचो निर्णय. आसगांव रस्त्या कुशीक सापडली अनवळखी मनशाची कूड. हणजूण पुलिशेन केलो पंचनामो. मेलो की मारलो कळपाक ना मार्ग. पुलीस तपास सुरू. सातवो वेतन आयोग करचो लागू. अखिल गोंय पंचायत कर्मचारी संघटनेची मागणी. मागण्यो पुराय जावंक ना जाल्यार करतले आंदोलन. एअर क्वॉलिटी इंडेक्सा प्रमाण कुणय वसणुकेच्या वाठारांत जाला सगळ्यांत चड हवेचें प्रदूशण. शारी वाठारांची हवेची गुणवत्ता समाधानकारक. गोंयच्या 10 वस्तूंक जीआय मानांकन मेळ्ळां. 2030 मेरेन गोंयच्या 100 वस्तूंक जीआय मानांकन मेळोवपाचो आसा यत्न. नोडल ऑफिसर दीपक परबाची म्हायती. आता पळयात खबरो विस्तारान. गोंयभर वेगवेगळे कडेन देवस्थानांच्यो वेंचणूक जाल्यो. आयतारा जाले ह्या वेंचणुकांनी कांय कडेन विरोधाविणे समित्यो वेंचून आयल्यो, जाल्यार कांय कडेन वादावादी जावन वेंचणुको स्थगीत करच्यो पडल्यो, जाल्यार कांय कडेन लोकांनी वेंचणुकांचेर बहिश्कारूय घालो. पळयात पुराय बातमी. गोंयभर वेगवेगळे कडेन देवस्थानाच्यो वेंचणुको जाल्यो. कांय कडेन विरोधाविणे समित्यो वेंचून आयल्यो, जाल्यार कांय कडेन वादावादी जावन वेंचणुको स्थगीत करच्यो पडल्यो. माया केळबाय देवस्थान समितीचे वेंचणुकेत कारबोटकार गटान हरकत घेतिल्ल्यान वेंचणूक स्थगीत करची पडली. वेळसा रवळनाथ देवस्थान समितीचे वेंचणुकेचेर गुरव समाजान बहिश्कार घालो, जाल्यार शिरगांव लईराई, वाळपय हनुमान देवस्थान, कोरगांव कवळेश्वर देवस्थान, हळदोणच्या रामतळेश्वर आनी हेर कांय देवस्थान समित्यो बिनविरोध वेंचून आयल्यो. माया केळबाय देवस्थान समितीचे वेंचणुकेत कारबोटकार गटान हरकत घेतिल्ल्यान वेंचणूक स्थगीत करची पडली. वेंचणूक प्रक्रिया सुरू जाली तेन्ना मतदार वळेरेंत नांवां नाशिल्ल्यान कारबोटकार गटान वेंचणूक प्रक्रियेक आक्षेप घेतलो. एज पर गव्हर्मेंट रूल जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जालें तेन्ना एज पर गव्हर्मेंट रूल ते 14 दीस पयलीं प्रायर नोटीस दिवची पडटा की इलेक्शन आसा आनी सगळ्यांक पळोवचें पडटा की इलेक्शन म्हणून. तेन्ना आमची नांवां जेन्ना कोर्टासून इनवॉल्व एंटर जालीं 4 नांवां, तेन्ना आमकांय दिसलें की आमकां कोर्टान जो ऑर्डर मेळ्ळी की तुमी ह्या इलेक्शनाक आतां लायबल आसा म्हणून. म्हणटकच आमी त्या आमकां मामलेदारान कळ्ळें की इलेक्शन 9 तारखेक आसा म्हणून आमी भायरसून कळ्ळें तेन्ना आमी हांगाच इलेक्शनाक येयल्या. कमिटीन हांगासर केन्ना नोटीस सो मारूंक ना, डिस्प्ले करूंक ना बोर्डाचेर की इलेक्शन अमके तारखेक आहा, तेन्ना हांगासर सगळ्यांनी मेळचें म्हणून. तेन्ना आतां जेन्ना आमी कॉन्टेस्ट करपाक जेन्ना येयले तेन्ना हांगासर आमची नांवां कॉल आवट जाली ना. कॉल आवट तेंच्यांनी मदींच केन्ना तरी ह्या 2 दिसां वचोन कोर्टान ऑर्डर हाडल्या की लास्ट कमिटी आसा पळय न्हू आनी तेंचे मनीस आहा, वोटर्स आहा, तेंचीच लिस्टान नांवां घातली आनी आमकां हांगासर हाडून जे आतां दाखयला की इतल्याच लोकांनी वोटींग करपाचें. तर कोर्टानसून जेन्ना ऑर्डर आमच्या नांवार जाली आनी आमकां जेन्ना वोटिंगाचो रायट दिना तेन्ना हें बेकायदेशीर चल्लेलें आसा. वेळसार रवळनाथ देवस्थान समितीच्या वेंचणुकीचेर गुरव समाजान बहिश्कार घालो. पूण गांवकार समाजाची लोकसंख्या चड आशिल्ल्यान गांवकार समाजान देवस्थान समितीची वेंचणूक घेवन समिती निवडली. कमिटी हेंच्यांनी केल्या तेजें आमचें ऑब्जेक्शन आसा. पण हेंच्यांनी ती कमिटी केल्ली हेज्या पयलीं तो कमिटी डिफॉल्टर कमिटी हाडली, तेंच्यांनी कॅटलॉग आहा तो अपडेट करून येतलो. म्हाजन आसले आमचे कोण नांवां दिल्ली ते एड करून येतले म्हाजन, आनी आमची मेजॉरिटी कमी जाली. आमची मेजॉरिटी कमी आसल्यान आमकां ते फॉल्टी करता. दुसरें अशें आसा की हेतूर जे तिनूय महाजन आसा तांकां इक्वल रायट मेळपाक जाय, हें आमकां दिना. तर ते इलेक्शन करून तेंची मेजॉरिटी आसा, गांवकार समाज मेजॉरिटी आसा, सगळे रायट्स आहा ते तांकां वयता. थंय मामलेदारान हेजें एक्शन घेवन कितें तरी बाबा 3 कितें पोस्ट आसता ते इक्वल रायट तिगांक दिवपाचे. आमी इलेक्शनाक ऑब्जेक्शन कितें केलां आनी कितें करूं? इलेक्शनाक ऑब्जेक्शन, आमचें इलेक्शनाक ऑब्जेक्शन आसा आनी आमी मामलेदाराक लेटर करतले. Okay. Bureau report, Gomantak TV. एका गटान हरकत घेतिल्ल्यान मयेच्या श्री माया केळबाय देवस्थानाची वेंचणूक स्थगीत करची पडली. वेंचणूक प्रक्रियेक कारबोटकार गटान हरकत घेतली, देखून फुडलो निर्णय जाय मेरेन ही वेंचणूक स्थगीत दवरपाचो निर्णय वेंचणूक निरिक्षकान घेतलो. देवस्थान प्रशासकांच्या आदेशाप्रमाण हेर देवस्थानां सयत मयेच्या श्री माया केळबाय देवस्थानाची वेंचणूक घेवपाक आयतारा सभासदांची बसका आपयल्ली. वेंचणूक प्रक्रिया सुरू जाली तेन्ना मतदार वळेरेंत नांवां नाशिल्ल्यान कारबोटकार गटान वेंचणूक प्रक्रियेक आक्षेप घेतलो. वेंचणूक प्रक्रिया बेकायदो आशिल्ल्यान वेंचणूक स्थगीत करची अशी मागणी ह्या गटान केली. निमाणे फुडलो निर्णय जाय मेरेन वेंचणूक निरिक्षकान वेंचणूक स्थगीत केली. एज पर गव्हर्मेंट रूल जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जालें तेन्ना एज पर गव्हर्मेंट रूल ते 14 दीस पयलीं प्रायर नोटीस दिवची पडटा की इलेक्शन आसा आनी सगळ्यांक कळोवचें पडटा की इलेक्शन म्हणून. तेन्ना आमची नांवां जेन्ना कोर्टासून इनवॉल्व एंटर जालीं 4 नांवां तेन्ना आमकांय दिसलें की आमकां कोर्टान ऑर्डर मेळ्ळी की तुमी ह्या इलेक्शनाक आतां लायबल आसा म्हणून. म्हणटकच आमी त्या आमकां मामलेदारान कळ्ळें की इलेक्शन 9 तारखेक आसा म्हणून आमी भायरसून कळ्ळें तेन्ना आमी हांगाच इलेक्शनाक येयल्या. कमिटीन हांगासर केन्ना नोटीस सो मारूंक ना, डिस्प्ले करूंक ना बोर्डाचेर की इलेक्शन अमके तारखेक आहा तेन्ना हांगासर सगळ्यांनी मेळचें म्हणून. तेन्ना आतां जेन्ना आमी कॉन्टेस्ट करपाक जेन्ना येयले तेन्ना हांगासर आमची नांवां कॉल आवट जाली ना. कॉल आवट तेंच्यांनी मदींच केन्ना तरी ह्या 2 दिसां वचोन कोर्टान ऑर्डर हाडल्या की लास्ट कमिटी आसा पळय न्हू आनी तेंचे मनीस आहा, वोटर्स आहा, तेंचीच लिस्टान नांवां घातली आनी आमकां हांगासर हाडून जे आतां दाखयला की इतल्याच लोकांनी वोटींग करपाचें. तर कोर्टानसून जेन्ना ऑर्डर आमच्या नांवार जाली आनी आमकां जेन्ना वोटिंगाचो रायट दिना तेन्ना हें बेकायदेशीर चल्लेलें आसा. तेन्ना हेजी दखल कोर्टान घेवपाची आनी तेंच्यांनी आमची नांवां भितर एंटर जाले आसतना आमचेरूच तेंच्यांनी हो आमची नांवां परत भायर उडोवपाक लागून तेंच्यांनी ही स्टे हाडलेली आसा. तांकां सरकारान ही कोर्टाक दिता कमिटी बरखास्त करपाचो रायट नासता, गव्हर्नराक फक्त आसा आतांच्या देवस्थान कायद्या प्रमाणे. ते देवस्थान कायदेय बदलूंक जाय. ते सरकारा कडेन मागणी आसा आमची कितें निर्णय आयकून घे आनी गव्हर्नराक गरज ही कमिटी बरखास्त करूंक शकता, कमिटी काडून दुसरी कमिटी करूंक शकता. म्हणजे आयज देवस्थान कमिटीचे इलेक्शन जावना, इलेक्शन पोस्टपोन जाल्लें आसा आनी देवस्थान समितीन हे विशीं आपली बाजू सांगली. वेंचणूक प्रक्रिया कायद्या प्रमाण सुरू जाल्ली अशें समितीचें म्हणणें. आमचे आमी कोर्टान सांगलेल्या प्रमाणे आमी 4 जाणांची कारबोडकर फॅमिली आसा तेंची 4 जाणांची नांवां एड केली आनी आमचे 4 म्हाजनांनी त्या हेचेर ऑब्जेक्शन घातलें आनी ते मामलेदाराक तेंच्यांनी ऑब्जेक्शन दिलें. मामलेदारान एक लेटर तांकां दिलें की तुमी खंय वयर चला म्हणून, कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी कोण आसा तेच्या कडेन चला म्हणून. सो ते गेले कोर्टान गेले, ट्रिब्युनल कोर्टान गेले आनी थंयसून तेंच्यांनी ऑर्डर हाडली आनी त्या 4 नांवांचेर स्टे घेतली आनी आमी आमचो इलेक्शन प्रोसेस असो हांगा चालू केल्लो आनी जे मामलेदारचे जे ऑफिसर येयल्ले तेंच्यांनी हे इलेक्शन बंद केलें, पोस्टपोन केलें, परत पोस्टपोन केलें. इलेक्शन केळबाच्या देवळान घेवंक जाय म्हणून जे मेरेन इलेक्शन स्टार्ट जाला पळय हांगासर ते मेरेन ह्या देवळान जाता. हे पळय हे आज देवळ रजिस्ट्रेशन आहा पळय देवळाचें, तें पळय हें माया, माया म्हणजे महामाया आनी केळबाय हे नंतर येयल्ली देवी. ताका लागून जे कितें देवस्थानाचो कारभार चलता पळय ते ह्या देवळान सुरूच चलता आनी सातेर माया. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. आसगांवां रस्त्या कुशीक एका अनवळखी मनशाची कूड सापडली. मेल्ल्या मनशाची वळख अजून पटिल्ली ना. ह्या मनशाक कशें मरण आयलें तें अजून स्पश्ट जालें ना. अंजून पुलिशेन घडणुकेचो पंचनामो केलो. कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीत धाडून दिल्या. फुडलो तपास सुरू आसा. मैं मॉर्निंग में 7 बजे आया इधर, तो एम्बुलेंस एक आया खड़ा था, एम्बुलेंस खड़ा था। बाद में मैं देखा तो एक मजदूर आदमी था, तो उसको थोड़ा सिर में खून आ रहा था, तो बाद में उसको एम्बुलेंस वाला लेके गया। किसने देखा था? नहीं, किसी ने देखा नहीं, मतलब मैं आया तो उधर आदमी भीड़ था ना, तो बाद में मैं भी रुका, बाद में एम्बुलेंस में लेके गया उसको। मरा पड़ा था? हाँ, मरा ही होगा। तो कौन आया बाद में? अर्जुन के पुलिस वगैरह कोई थे? नहीं, पुलिस वुलिस तो नहीं आया। उस वक्त नहीं थे? नहीं, उसके बाद आया। उसके बाद आया। कोई जान पहचान वाला लोकल इधर का? इधर का लोकल तो नहीं देखा, मैंने भी देखा नहीं उसको। हाँ, मजदूर था लगता है, कौन था देखा नहीं। आयज सकाळी एक एक डेड बॉडी हांगासर लायींग हेचेर गावली की कारण हांव नको ते कितें कशी हें आली पळय ती आमकां कांय खबर ना, पूण ते कोण येता वयता पळय तांकां हांगासर गावल्ली दिसली आनी तेंच्यांनी जे ऑथॉरिटी जावं पुलीस जावं कोणाक आहा पळय तांकां तेंच्यांनी एम्बुलन्स येयली हांगा, पुलिसूय येयल्ली हांगासर, सारकें तेंच्यांनी फायंड आवट केलें. आतां कोण हो कसो येयलो हांगासर हें आतां कळोंक जाय की कारण हें आसगांव हें जालां कित्याक आसगांव आयज ही शांत प्लेस की आसगांव सगळे येदे व्हडले सेलिब्रिटी येता आनी रावता हांगासर, पूण आयज ही बॉडी येवन थंय कशी पावली, काय हाडून उडयली काय कितें जालें हेचेर हे आतां पुलिसांनी हेचेर फायंड आवट करूंक जाय. हांव मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन आनी इवन हांव आमचे जे अंजुना पी I आहा हेचेर तेणी बरें एक्शन घेवंक जाय आनी तेचेर कळोंक जाय की बाबा हो कोण आसलो. नमस्कार, आमी आसा सध्या आसगांव आनी आसगांव वॉर्ड नंबर 1 हांगासर फुडें वचून एक बस स्टॉप आसा जंक्शनाचेर. बस स्टॉपाच्या कुशिकूच आयज सकाळीं एक लायींग कंडिशनाक एक दादलो मनीस पडत आशिल्लो. जेन्ना हांगासरल्यान सकाळच्या टायमार एक गाडी वयताली लोकल ड्रायव्हरूच, तेच्या नजरेक ही गोश्ट पडना, तेणी सोमतें गाडयेंतल्यान देंवन पळयलें की हो एक लायींग कंडिशनान एक दादलो मनीस आसा. तेन्ना तेणी 108 कॉल केलो. जेन्ना 108 हांगासर पावली तेन्ना अशें कळोन येयलें की हो जो लायींग कंडिशनान एक दादलो मनीस पडिल्लो तो खंय तरी जाग्यारूच मरण पावलेलो आसा. 108 ती डेड बॉडी जी आसा ती घातली आनी अंजुना पुलिसांक कॉल केलो. तेन्ना अंजुनचे पुलीस घटनास्थळी हांगासर पावले, तेंच्यांनी पंचनामा केलो आनी फुडली जी इन्वेस्टिगेशन आसा ती करपाक सुरवात केली. सध्या ही जी डेड बॉडी आसा ती पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीन व्हेल्ली आसा आनी फुडलो तपास जो आसा तो अंजुनचे पुलीस करीत आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर. सातवो वेतन आयोग लागू करचो ही मागणी घेवन अखिल गोंय पंचायत कर्मचारी संघटनेन पणजे बसका घेतली. 15 दिसां भितर मुख्यमंत्र्याक मेळून तांचे कडेन हे विशींचें निवेदन सादर करतले. तशेंच निवेदनात दिल्ले मागणे पुराय जावंक ना जाल्यार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी आयटकाचो सरचिटणीस क्रिस्तोफर फोन्सेका हांणी दिल्या. येस सर, आयज मिटींग आसलेली, कितें मुद्दो कसलो? आयज ऑल गोवा पंचायत कामगार, सगळ्या गोंयचे पंचायत कामगार 191 पंचायत इन गोवा, ते ऑल गोवा पंचायत वर्कर्स युनियना हाच्या बासऱ्या खाला, हाच्या बावट्या खाला All India Trade Union Congress AITUCच्या बावट्या खाला ऑर्गनायज जाल्यात. आनी 1984 ह्यो युनियन बांदलेलो. फ्रॉम 1984 जेन्ना युनियन बांदलेलो कामगाराची परिस्थिती खूब बिकट आसलेली, तांकां कांय सारको पगार मेळनासलेलो. 400 आनी 500 रुपया पगार मेळटलो क्लार्क आनी पेयोन आनी कोण आसलेले ते टायपिस्ट आनी सगळे ते. तेन्नासून कामगारांनी एकवट करून झगडून रेप्रेजेंटेशन करून कोर्ट कचेरी धरणां उपास आनी बंदखणी भोगून शेवटाक तांकां बाब मनोहर पर्रीकरान शेवटाक 6th पे दिलो. पयलो 5th पे दिलो, थोडे बेनिफिट्स दिले, पे स्केल दिली, मागीर 6th पे आमी घेतलो. आतां 7th पे येयलो 1 जानेवारी 2016 सून. तेन्नासून आमी प्रत्येक पावटी चीफ मिनिस्टरा लागीं वता, बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत, तो तांकां सांगता अरे जालें मरे, अरे तुमचे सगळ्यांक घालां, सेटल जातलें, इमिडिएटली 7th पे येतलो. आजून कांय सेवेंथ पे आमकां मेळोंक ना. सो तेका लागून आयज कामगार सगळे उत्सांबळ जावन तेणी थारायल्लें आसा मुख्यमंत्र्याक एक फावटी लास्ट मेळपाचें, ताका सांगपाचें सायबा तूं आमकां सेवेंथ पे दिता वो दिना. पंचायत मिनिस्टराक मेळपाचें आनी ताका विचारपाचें सर तूं आमकां सेवेंथ पे दिता वो दिना. तुमचो जर शासन आमकां सेवेंथ पे दिना जाल्यार आमी फुडले पावलां मारता, आमी चळवळ करता, आमी कंटिन्युअस धरणां धरता आनी जे पळय कितें करपाची गरज आहा ती आमी करता, including total pen down strike सुद्दां आमी थारायल्लें आसा. गोंयच्या एअर क्वॉलिटी इंडेक्सा प्रमाण गोंयच्या वेगवेगळ्या शारांची हवेची गुणवत्ता तशी पळोवपाक गेल्यार समाधानकारक आसा, पूण उद्देगीक वसणुको आशिल्ल्या वाठारांनी हवेचें प्रदूशण मातशें चड आशिल्ल्याचें दिसून येता. सगळ्यांत चड हवा प्रदूशण कुणय उद्देगीक वसणुकेंत आसा, ते फाटोफाट कुंकळी आनी तुयें उद्देगीक वसणुकेचो नंबर लागता. हेर राज्याच्या तुळेंत गोंयांत ते प्रमाण हवेचें प्रदूशण जाल्लें दिसून येना. अशें आसलें तरी पोरूं वर्सा केल्ल्या एअर क्वॉलिटी इंडेक्सा प्रमाण कुंडय उद्देगीक वसणुकेंत सगळ्यांत चड म्हळ्यार 98 AQI प्रदूशण आशिल्ल्याचें दिसून येता. ते उपरांत कुंकळी उद्देगीक वसणुकेंत 96 AQI प्रदूशणाची नोंद जाल्या. पळोवपाक गेलें जाल्यार कुंडय, कुंकळी, तुयें आनी आमोणा ह्या सारकिल्ल्या उद्देगीक वसणुकांनी सगळ्यांत चड हवा प्रदूशण जाला. लोकवस्ती आनी वेवसायीक वाठारांनी हवेची गुणवत्ता समाधानकारक आसा. गोंयांतल्या कांय वाठारांनी चड प्रमाणांत प्रदूशण जाला, ते खातीर प्रदूशण नियंत्रण मंडळान उपाय येवजण करपाची गरज आसा. हालींच जाल्ल्या एअर क्वॉलिटी इंडेक्स म्हणजे पॉल्युशन कितलें आसा हेचेर जो रिपोर्ट जाता ताका एअर क्वॉलिटी इंडेक्स म्हणटात. त्या नुसार देशभरान पळयलें जाल्यार गोंयांत सिच्युएशन सॅटिस्फॅक्टरी जरी दाखयता आसली तरी सुद्दां रेजिडेन्शियल परस इंडस्ट्रियल एरियांनी सगळ्यांत चड पॉल्युशन आसा अशें ह्या रिपोर्टांसून फुडें येयल्लेलें आसा. पळोवंक गेलें जाल्यार हो रिपोर्ट जो आसा तो फाटल्या वर्सा नोव्हेंबरान केल्लो आनी ह्या एअर क्वॉलिटी इंडेक्सा प्रमाण सगळ्यांत चड पॉल्युशन गोंयांत जर खंय जाता जाल्यार तें कुंडय इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जाता. त्याच्या खालाखाल कुंकळी इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा थंय हें पॉल्युशन चड जाता. कुंडय इंडस्ट्री जर धरली जाल्यार AQI जो आसा कुंडय इंडस्ट्रींतलो तो AQI 98 आसा आनी त्याच्या उपरांत कुंकळीचो जो आसा तो 96 आसा. त्याच्या उपरांत येता पणजी. पणजी शहरान सुद्दां पॉल्युशन चड आसा, ताचो AQI जो आसा तो 92 आसा अशें दिसून येयलां. आमी पयलें जर रेजिडेन्शियल एरिया जितून पॉल्युशन कमी आसा हितून जर सगळ्यान कमी म्हणजे गोंयभरान सगळ्यान कमी जर एअर पॉल्युशन खंय आसा जाल्यार तें बायणा हांगासर आसा, ताचो AQI सगळ्यान लोवेस्ट म्हटल्यार 37 आसा. त्याच्या फाटोफाट म्हापसा एरियेन सगळ्यान कमी पॉल्युशन आसा अशें रिपोर्टांतून फुडें येयलां, ताचो AQI 43 आसा. आनी त्याच्या उपरांत कुडचडे हांगासर 43 AQI येयल्लो आसा. ही पर्सेंटेज आसली सगळ्यान हायस्ट आनी लोवेस्ट हेची. आतां ही पर्सेंटेज जरी देशभरान पळयली आनी ती सॅटिस्फॅक्टरी अशें जर रिपोर्टान येयला तर ह्या AQI प्रमाणान गोंयान सगळ्यान चड जें पॉल्युशन जाता तें इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जाता आनी रेजिडेन्शियल जाग्यांचेर कमी पॉल्युशन जाता हें फुड्यान येयल्लें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरीश गांवकार. आतां मेरेन गोंयच्या 10 उत्पादनांक GI मानांकन मेळ्ळां. हातूंत जिन्नसा सयत फळां आनी भाजयांचो आस्पाव आशिल्ल्याची म्हायती नोडल ऑफिसर दीपक परब हांणी दिली. डिसेंबर 2024 मेरेन GI मानांकना खातीर 13 अर्ज केल्ले, तातूंतल्या 6 उत्पादनांक GI मानांकन मान्यताय मेळ्ळ्या. पळयात पुराय बातमी. गोंयच्या कांय खाशेल्या जिन्नसांक तशेंच वस्तूंक GI मानांकन मेळ्ळां. तशेंच कांय खाणांक आनी वस्तूंकूय GI मानांकन मेळोवपा खातीर विज्ञान तंत्रज्ञान मंडळ सेगीतपणान यत्न करीत आसा. आतां मेरेन खोला, हरमलची मिरसांग, काजू फेणी, मयणोळी केळी, खाजें, मानकुरा दामो, काजू, आक्षेचे वांयगें, 7 शिरो भेणो आनी बेबिंका ह्या वस्तूंक GI मानांकन मेळ्ळां. कांय म्हयन्या आदीं मंडळान GI मानांकना खातीर 13 अर्ज केल्ले. हातूंत मांगेलाल आनी मुसरा तांबो, ताळगांवचे वांयगें तशेंच कोरगूट तांदुळाक GI मानांकनाची मान्यताय मेळ्ळ्या. फुडल्या 4 म्हयन्यां भितर ह्या उत्पादनांक GI मानांकन मेळटलें खंय. मजगतीं कुणबी साडी, गोंयचे कावी आर्ट, घुमट, कोकोनट फेणी, दोदोल ह्या वस्तूंक GI मानांकन मेळचें हे खातीर यत्न सुरू आसात. 2030 मेरेन गोंयच्या 100 वस्तूंक GI मानांकन मेळयतलें अशें परबान सांगलें. आजपर्यंत आमच्या गोंयच्या 10 प्रोडक्टांक GI मेळिल्ले आसा. तेतूर आमचे खाद्य पदार्थ आसात, मागीर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट आसात आनी काजूची गोंयची फेमस काजू फेणी सुद्दां आसा. सर, हे 10 हेंची नांवां सांगूंक शकता? काजू फेणी, कोला चिली, हरमल चिली, मागीर मंडोळी बनाना, गोवन बेबिंका, गोंयचो काजू, गोवा काजू म्हणटा आमी, जे ग्लोबली फेमस आसात. त्याच प्रमाण आगशीची वांयगी, सातशुरा भेणो आनी गोंयचो फेमस गोवा मानकुराद मँगो. ओके, हांकां सद्या मेळ्ळेले मेळलेले आसा. सो हेज्यान फुडें बी मेळपाचें बीन आसा. आनी रिसेंटली आमच्या फाटल्या नोव्हेंबरान जी आय रजिस्ट्रेशन 6 आमी एकंदर 13 एप्लिकेशन फायल केल्ली, तितूंतली 6 तेंच्यांनी एग्जामीन केल्ली आनी 6 आमची तेंच्यांनी एप्रूव केल्या आनी आमी सद्या आमचे तेंचे जो एग्जामिनेशन रिपोर्ट आहा तेचेर काम चल्लां आमचें. तांकां तर केन्ना मेरेन मेळटली कितें? तांकां एक फुडल्या 4 म्हयन्यान तांकां मेळोंक जाय. आमचे अजून 6 एप्लिकेशन जी आय रजिस्टर कडेन आहा. तेतूर आमची गोंयची फेमस कुंबी सारी आसा, गोंयचे कावी हाड आसा, गोंयचे घुमट आसा, कोकोनट फेणी आसा, मागीर गोंयचे स्वीट धोदल आसा. अशे 5-6 आमचे एप्लिकेशन अजून आमचे कडेन तेंच्या कडेन आसा आनी ती they are at the various stages of under process at various stages. Shri Piyush Goyal आयिल्ले, तेंच्यांनी अनावन्स केलें की 2030 पर्यंत भारताक इंडियेन आमच्या 10,000 जे आमकां मेळपाक जाय अशें तेणी उद्दिश्ट दवरलेलें आसा. आनी ते 10,000 उद्दिश्ट जर साध्य करतले जाल्यार गोंयांत कमी गोंय गोंय गोंयांतल्यान कमीतल्यान कमी 400 तरी आमकां जे आमकां फायल करपाक जाय. आनी आमचें सद्या टार्गेट आहा फुडले 2030 पर्यंत आमी तरी टार्गेट दवरतले, 100 टार्गेट दवरतले. आमचे डायरेक्टर फाट एक खूपच कॉपरेटीव आसा आनी तेंच्यांनी आमकां टार्गेट दिल्लें की जाता तितले बेगीन आनी बेगींतल्या बेगीन आमकां 100 आमकां जी आयचें टार्गेट आमकां करपाक जाय. जी आय कित्याक गरजेचें? एखादें उत्पादन विशिश्ट भागांत घेतात आनी ते उत्पादनाक विशिश्ट वळख आसल्यार ताका जी आय मानांकन दिता. खंयच्या उत्पादनाक जी आय टॅग मेळ्ळो जाल्यार तें उत्पादन मूळ खंयचें तें कळटा. तशेंच ताचे फायदे आनी गुणवत्ता कायम दवरचे खातीर हे टॅगाचो उत्पादकांक उपेग जाता. म्हत्वाची गजाल, हे प्रोडक्टाची कोणूच कॉपी लेगीत करूं शकना. आतां मेरेन जी आय टॅग आशिल्ले 5 वस्तू बाजारांत मेळटात. जी आय टॅग म्हणजे एक सर्टिफिकेशन, आमची भारत सरकारची एक जॉग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्टर म्हणून ऑफिस आहा, ते मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीच्या मंत्रालयाच्या अंतर्गत काम करतात आनी हे ऑफिस चेन्नय आसा. तर हे ऑफिसा मार्फत एक देशभरान जी कितें युनीक प्रोडक्ट आहात गोंयची, भारताची, तांकां एक सर्टिफिकेशन दितात based on that traditional knowledge associate with that particular product म्हणून, किंवा तेचे वैशिश्ट आसता प्रोडक्टाचे, ते ताका त्या भागाचे जे क्लायमेटिकल कंडिशन आसता, जॉग्राफिकल कंडिशन जे आसता, बेसिकली सॉयल, वॉटर आनी क्लायमेट, हेका लागून जे कितें ताका एक युनिकनेस येता त्या पर्टिक्युलर प्रोडक्टाक लागून, प्रोडक्टाक ताका लागून ती सर्टिफिकेशन ताका मेवता. जी आय टॅग म्हणजे एक नवीन संकल्पना आसा. कितें जालां की जेन्ना एखादें जी आय सर्टिफिकेशन मेळटा प्रोडक्टाक तेन्ना तेची एक युनिकनेस आहा न्हू, ते युनिकनेस तेचे standard of that particular product हे तुका आयडेंटिफाय जाता based on that G I logo. कितें आसता की जी आय जे प्रोडक्ट आसता ताका that has to go certain process of getting all approvals and then only that product can come in the market. त्या टायमार कॉपी करूंक शकना, कॉपी करूं शकना, कारण ताका कितें आसता, आमी जेन्ना पळय जी आय एखादें मेळोवन दिता तेन्ना पर्टिक्युलर जो प्रोड्युसर आसता he has to again seek the approval from the G I registry for using that logo. Gomantak TV खातीर पणजेच्यान वर्षा आश्वेकर. आयतारा नावेलीची ग्रामसभा जमनींच्या चालू आशिल्ल्या मेगा प्लॉटिंगाच्या विशया वयल्यान तापली. मांडोपा वाठारांत हें प्लॉटिंग चलता. आमकां कसलीच बेकायदेशीरपणां नाकात. पंचायतीन हें प्लॉटिंग बंद करचें म्हणून चाळविल्ल्या थळाव्यांची ग्रामसभेत मागणी. हें प्लॉटिंग बंद करता म्हणून सरपंचाचें ग्रामसभेत आश्वासन. आज ग्रामसभा एक बोवाळ जालो म्हणटा तो मेगा प्लॉटींग जाता म्हणून मांडपा वाड्यान. सो सरपंचान एश्योरन्स केलें तांकां, ऑलरेडी आमी प्रोसेस केला म्हणून आमी नोटीस धाडला, शोकॉज काडला आनी ग्रामसभान डिमांड केल्लो तांकां डेमोलिशन काडून. सो सरपंचान एश्योरन्स केलां ग्रामसभा मेंबरांक 15 मिटींग आहा आमगेली 15 फेब्रुवारी. सो ते मिटिंगेक घालून आपूण डेमोलिशन प्रोसेस कमेन्स करता सांग. सो इशू तो मेगा प्लॉटिंगाचो. आयज ग्रामसभेक आमी नावेलकाराचे जितले रेजिडेंट आहा थोड्या थोड्यांचे तेमी इशूज रेज केल्ले. तितून एक मेन इशू जो long pending issue discussion every Gram Sabha येयत आहा, जो बस स्टॉप, जे बस स्टॉप चर्ची कडेन हाडले, Our Lady of Rosary Church, for the passengers जे कम्युटर जे वयतात मडगांव सावन काणकोण सायडीन वो बेतूल सायडीन. सो हें बस स्टॉप कांय कारणाक लागून तें डेमोलिश केल्लें, चर्चीच्या लागीं आहा आनी सावंड पोल्युशन जाता आनी ती एरिया तेमी ब्युटिफिकेशन केल्ली. सो आतां ते एका ना. सो हितून इशू कितें जाला आतां रोजरी कमर्शियल आर्केड आहा हिंगा तें करचें म्हणून रेजोल्युशन केल्लें फाटले ग्रामसभेक. थोड्या जाणांनी ऑब्जेक्शन हाडलें थंयसर रावतल्यांनी. आयज आतां परत डिस्कशन जावन आमी रेजोल्युशन घेयलां हें बस स्टॉप गरजेचें, स्पेशली इस्कुलाच्या भुरग्यांक लागून आनी ती जावचें म्हणून रोजरी कमर्शियल आर्केडा कडेन. आनीक लायन्स क्लब ऑफ नावेली तेमी तें स्पॉन्सर करता म्हणलां. सो सगळे एग्री जाले. आतां दुसरो एक मुद्दो मेन डिस्कस जाला तो ट्रॅफीक कंजेक्शन जाता. थिंगा स्कूल आहा, हिंगा रोजरी कॉलेज आहा, रोजरी स्कूल आहा, रोजरी हायर सेकेंडरी आहा आनी मेन जंक्शनाक इतलें ट्रॅफीक हें जाता. सो आमी परत इशू रेज केला सगल्या नावेलकारांनी, ते पीक आवर्स म्हणजे स्कूल सुरू जाता आनी स्कूल सोंपता तेन्ना ट्रॅफीक पुलीस हांगा जाय आनी ट्रॅफीक जे हेवी व्हेकल येता कारवार सावन ते वेस्टर्न बायपासान धाडचें म्हणून. आनीक पार्किंगाचो इशू मेन, इतली स्कुलां आहा, इतली कॉलेजी आहा, नो पार्किंग अँड पार्किंग ही एरिया कलेक्टरान नोटिफाय करूंक ना. आमी जीव झरयता, हातपांय झरयता. हांव आतां हायकोर्ट आदवोगादा बरी आहलो कित्याक आमच्या काळजांत उल्हास उलयता, नावेलकारा लागीं मागता हे वेळार सपोर्ट करपाक. कित्याक जायते आयकूंक येता सॅमी व्हिडियो काडा, व्हायरल कोता आनी कितें कोता, पूण सॅमी व्हिडियो बिश्टें सोडा, व्हायरल सोडा, आमच्या हक्का पासत लोटा. आज एससी समाजाच्या लोकांक काबार करून उडयल्या, दाबून चेपून मारूंक सोदतात. आमचे थंयसरले हांव थेट थंयसरलो कितली वर्सां हो इशू लागून हांव झगडी कोता, म्हजो आवाज मारता, निशेध मारता, पूण कोणाच्या कानार सादना. पूण आतां हो मुद्द्याचेर हांव क्लियर करूंक सोदी तुमकां, इल्लीगल थंयसर काम चलता म्हणून हांवें कितल्योश्यो पंचायती लेटर केल्यो, डीसीपी केल्यो, कलेक्टरा केल्यो, डायरेक्टर ऑफ पंचायती व्हिडियो केल्यो, सगळे डिपार्टमेंटा केल्यो, पुलिसी केल्यो, पूण एकलो डिपार्टमेंट हेचें एक्शन घेयना. इल्लीगल पूण सगळें करून दिताय, शोकस नोटीस काडाय, स्टॉप नोटीस ऑर्डर काडटा, पंचायत काडटा, पंचायती सेक्रेटरी स्टॉप नोटीस ऑर्डर काडी, शोकस नोटीस ऑर्डर काडी 21 तारखे जानेराचे 2025 वर्सा. पूण तरी आसतना थंयसर जोरात काम चलता, इल्लीगल कोताय थंयसर. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.